ते म्हणतात मुखमंडल तेजस्वी हो, वाणी ओजस्वी हो, शरीर में शक्ति हो, मन में उत्साह हो, सद्बुद्धि और विवेक हो, करुणा हृदय में करुणा हो, मातृभूमि पर प्रेम हो, इंद्रियों पर संयम हो, मन जिसका स्थिर हो, आत्मविश्वास दृढ़ हो, इच्छा शक्ति प्रबल हो, साहसी शूरवीर हो, सिंह जैसा निर्भय हो, लक्ष्य जिसका ऊंचा हो, सत्य जिसका ईश्वर हो, जीवन में अनुशासन हो, मधुर प्रेममयी वाणी हो, गुरुजनों पर सम्मान हो, माता पिता पर श्रद्धा हो, मानवीय संवेदना हो, दिन दुखियों का मित्र हो, सेवा में सदा तत्पर हो, ईश्वर में भक्ति हो, अचल देशभक्ति हो, जीवन पूर्ण नैतिक हो, चरित्र जिसका शुद्ध हो, वही युवा हो है. और युवा असो आसचो अशे स्वामी विवेकानंदांनी मानिल्ले विचार आम्ही घेऊन पुढे वचपाचे आसात. परतून एक फावट सगळ्या मानेस्तांक माय मोगाचो येवकार भेटयता आणि उपचारीक येवकार दिवचे खातीर तशेंच ह्या फेस्टिवला विशीं उलोवपा खातीर आपयता तरणाटे जोशपूर्ण आणि उमेदीन ऊर्जा भरिल्ले असे व्यक्तिमत्व डॉक्टर अजय गावडे हांच्या लागीं की तांणी समेस्तांक येवकारचे. Good morning. Directorate of Sports and Youth Affairs in collaboration with Ministry of Youth Affairs and Sports, Government of India हांच्या आजच्या जोड पावलान आयोजित केल्लो आजचो 22वो स्टेट यूथ फेस्टिवल. आणि ह्या कार्यक्रमाक आज आमचे मदीं आसात माननीय खेळ मंत्री रमेश तवडकर सर, तशेंच सेक्रेटरी स्पोर्ट्स संतोष सुखदेवे सर, म्हजे डिपार्टमेंट डेप्युटी डायरेक्टर विवेक पवार आणि कोऑर्डिनेटर पांडुरंग नाईक, मिडिया फ्रेंड्स, भुरगीं जी पुराय गोंयभरांतल्या वेगळ्या वाठारांतल्यान तुमी आयिल्ले आसात आणि तांचे बरोबर आयले तांचे टिचर्स. स्टेट यूथ फेस्टिवल हो वार्षिक मनयलो वता आणि हाजे एकूच ध्येय की भुरग्यां मदीं एक उर्जा निर्माण करपाक आणि तांकां एक प्लॅटफॉर्म दिवपाक आजचो प्लॅटफॉर्म. आणि हांगसरल्यान मागीर भारत देशभरा वयल्या भुरग्यां बरोबर कम्पीट करून थंय आपली कला सादर करपाक थंय जैतवंत जावन येवपाक ही तांकां एक बरी ऑपॉर्च्युनिटी आसा. मुद्दाम सांगून दिसता की ह्या वर्सा जे भुरगे पार्टिसिपेट जाल्यात ग्रुपाक, ह्या वर्सा खुबशे जास्त पटेन फोक डान्साक ऑलमोस्ट 20 ग्रुप पार्टिसिपेट जाल्ले आसात, जे फाटल्या वर्सार आमी कंपेर करीत जाल्यार ह्या वर्सा तांचे पार्टिसिपेशन खूब चड आसा. तशेंच 30-35 बाकीच्या हातून पार्टिसिपेशन आसात. टोटल 9 कॉम्पिटिशन आसात. मुद्दाम सांगून दिसता की भारत देशभर जेन्ना आमी कॉम्पिटिशनाक रिकॉग्नायज करतात तेन्ना फक्त थंय हिंदी आणि आमचे इंग्लीश आसताले. ह्या वर्सा स्टेट लेवलाक आमी ऑपॉर्च्युनिटी दिवपा खातीर सरा कडेन डिस्कशन करून मराठी आणि कोंकणी सुद्धा कविता सर्तीन म्हणात किंवा स्टोरी रायटिंग आणि डिक्लेमेशन हातूनय तांचो वावर केल्लो आसा. सगळ्यांक येवकार. हो 2 दिसाचो कार्यक्रम यशस्वी करपाक तुमची सगळ्यांची मदत लागतली. आणि म्हज्या डिपार्टमेंटाच्या वतीन खुबशा आमी दोन डिपार्टमेंटाक आमी 2 विंगान पळयतात, एक स्पोर्ट्स विंग आणि यूथ अफेअर्स. सो आजचो कार्यक्रम जो जाता यूथ फेस्टिवल हो यूथ अफेअर्स हाच्या मार्फत जाता. आणि ह्या कार्यक्रमाक सगळ्यांक येवकार. आमचे जे आजचे ह्या मुखेल सोयरे ह्या कार्यक्रमाचे आमच्या मदीं आसात तांकांय हांव येवकार दिता. तशेंच सगळे जमिल्ल्या भुरग्यांक, यूथ तरणाटे जे ह्या वर्साचो जो किंवा आमचो जो उद्देश आसा विकसीत भारत घडोवपाचो आसा 2047, तो उद्देश घेवन तुमी फुडें वचून ह्या राज्याचें नांव वयर काडून ह्या देशाचें नांव वयर काडपाचें कार्य तुमच्या हातीन आसा. आणि म्हणूनच ताचो एक उद्देश दवरून ह्या वर्साचो पुराय जो कार्यक्रम आसा विकसीत भारत कसो आमचो आसचो 2047 सालाचो किंवा आमचे विचार कशे आसचे हे मांडपा खातीर वेगळ्या माध्यमांतल्यान आजची रचना केल्ली आसा. सगळ्यांक परत येवकार आणि देव बरें करूं. देव बरें करूं सर ह्या येवकार भाशणा खातीर. हांव सगळ्या मानेस्त्या लागीं मागता की पारंपारीक पद्दतीन दिवली पेटोवन ह्या 22व्या स्टेट यूथ फेस्टिवलाचें उक्तावण करचें. त्याच प्रमाण स्वामी विवेकानंद हांच्या फोट्याक हार घालचो.
not, for you are infinite. All the power within you, you can do anything. हो बोर्ड भायर कला अकादमीन भितर सरतनाच लायिल्लो म्हाका दिश्टी पडलो. खऱ्यांनीच एक प्रचंड असो उत्साह, उमेद हाचो झरो तरणाट्या मदीं व्हावत आसता. आणि न्हयकार हो शब्द तुमच्या डिक्शनरीनूच आसूंक फावना. बऱ्या खातीर सदांच हय आणि वायटा खातीर ठाम न्हयकार हे तुमचे ब्रीद आसूंक फावो. खूप फुडें चलात, खूप मेहनत करात अशेंच ह्या समयार तुमकां सांगन दिसता. माचे वयल्या सगळ्या भोवमानेस्तांचे आमी स्वागत करतात सुंदर, मोदूर आनी वेचीक अशा फळांची परडी भेटोवन. सुरवेक कार्यावळीचे मुखेल सोयरे डॉक्टर रमेश बाब तवडकर, स्पोर्ट्स आणि यूथ अफेअर्स, कला आणि संस्कृती तशेंच आदिवासी कल्याण संचालनालयाचे भोवमानेस्त मंत्री. बहुत बहुत स्वागत है आदरणीय सचिव स्पोर्ट्स एंड यूथ अफेयर्स श्री संतोष सुखदेवे IAS. आपका स्वागत सर. तसेच आम्ही खात्याचे संचालक डॉक्टर अजय बाब गावडे हांचेय स्वागत करतात. खात्याचे उपसंचालक डॉक्टर विवेक पवार हांचे बी स्वागत. उपाट असो प्रतिसाद सरान सांगल्या प्रमाण आमकां मेळिल्लो आसा आणि इव्हेंट कोऑर्डिनेटर श्री पांडुरंग नाईक हांचे बी स्वागत. गोयच्या वेगवेगळ्या भागांतल्यान हांगा तरणाटे हायर सेकंडरी, कॉलेज तसेच वेगवेगळे कल्चरल ग्रुप, संस्था हांच्या वतीन प्रतिनिधित्व करपा खातीर हांगा आयिल्ले आसात. सगळ्यांच्या मदीं हावेस आसा की आपल्या ग्रुपाक पयलें इनाम मेळचें आणि दिल्लीक वचून गोंयचें प्रतिनिधित्व करपाची संद मेळची. तुमकां सगळ्यांक खूब परबी. कार्यावळ मुद्दामूच ल्हानशी दवरल्या औपचारीक, ताका लागून होच हेत दोळ्या मुखार दवरून की रोखडी सर्ती सुरू जावच्यो आणि तुमकां तुमची कला हांगा सादर करपाची संद मेळची. सुवाळ्याचे मुखेल सोयरे आमच्या मदीं आसात. भोव खोशयेचो असो खीण डॉक्टर रमेश बाब तवडकर, मानादीक स्पोर्ट्स आणि युवा वेव्हार मंत्री, त्याचप्रमाण कला संस्कृती तसेच आदिवासी संचालनालयाचे मंत्री. सगळ्याच मळांचेर रमेश बाबान भरपूर असो वावर केला. तांच्या विशीं सांगतना शिक्षण आणि समाज कल्याण ह्या मळाचेरूय उलोवपाक येता. कित्याक तांचो वावर ह्या सगळ्याच मळांचेर खऱ्यांनीच खूप व्हड असो आसा आणि सगळ्या मेरेन पावपी, सगळ्यांच्या काळजा मेरेन पावपी अशें हें व्यक्तिमत्व. श्रमधाम ही तांची आगळी वेगळी अशी संकल्पना जाची नोंद म्हाका दिसता राष्ट्रीय पावंड्यार सुद्धा घेतल्या. त्याचप्रमाण बलराम शिक्षण संस्थेचे संस्थापक. ग्रामीण अशा भागात जंय शिक्षणाच्यो सोयी उपलब्ध ना थंयच्या तरणाट्यांक, भुरग्यांक एकठांय हाडून रेसिडेन्शियल स्कूल सुरू करप ही खऱ्यांनीच खूप मोठे अशें हे काम तांच्यांनी केल्लें आसा. आणि फक्त शिक्षण दिवप न्हय तर खेळ, कला संस्कृती वेगवेगळ्या विशयांचेर तांकां स्वावलंबी करप. त्याचप्रमाण NEET किंवा वेगवेगळ्यो स्पर्धात्मक परीक्षा हांचे खातीर गांवगिऱ्या वाठारांतल्या भुरग्यांक तयार करप हे केदें मोठें काम. आमी जोरदार ताळयांनी तांकां येवकार दिवया आणि तांचे विचार आयकुपाक, तरणाट्यांचेर तांची खास अशी तांचो विश्वास, तरणाट्या शक्तीचेर तांची श्रद्धा आणि विश्वास, तर त्या विशीं ते खूप बरें मार्गदर्शन आमकां करपाचें आसात. सगळ्यांच्या वतीन हांव मागता आदरणीय डॉक्टर रमेश बाब तवडकर हांच्या लागीं की सर तुमी मार्गदर्शन करचें. सगळ्यांक म्हजो नमस्कार. स्पोर्ट्स अँड यूथ अफेअर्स गव्हर्मेंट ऑफ गोवा आणि भारत सरकारचे यूथ अफेअर्स मिनिस्ट्री हाच्या माध्यमांतल्यान आज 22वो स्टेट यूथ फेस्टिवल ताचें उद्घाटन जाता. आजच्या समारंभाक आमचे मदें उपस्थित आसात आमच्या खात्याचे सेक्रेटरी संतोष सुखदेवनजी, तशेंच आमचे खात्याचे डायरेक्टर अजय गावडे,
डेप्युटी डायरेक्टर आमचे पवार, बाकीचे हांगा उपस्थित आशिल्ले सगळे आमचे खात्याचे सगळे अधिकारी आणि विशेष करून हांगा आमकां आमी मुद्दम आपयले जजीस, शिक्षक, विद्यार्थी भावांनो भयणांनो, आज आनी फाल्यां 2 दीस आमचो यूथ फेस्टिवल हांगा संपन्न जातलो. दर वर्साक हो यूथ फेस्टिवल आमी आयोजन करता आणि ह्या यूथ फेस्टिवलांतल्यान ज्यो एक्टिविटी आमी हांगा आज आनी फाल्यां ताजे स्पर्धा जातल्यो, ताजे कॉम्पिटिशन जातलें आनी ताजे राष्ट्रीय स्तराचेर ताजेर आमकां संदी मेळटा आनी राष्ट्रीय स्तराचेर आमकां जैतिवंत म्हणून जे आसा न्ही आमचें नामना आमी कमोवंक शकता, आपले स्कील आमी दाखोवंक शकता. अशा तरेचो उपक्रम आमी दर वर्साक जाता. म्हणजे खंयची आज आमी विचार केला स्पोर्ट्स डिपार्टमेंटाच्या बाबतीत विचार केला जायत न्ही, खंयचें कॉम्पिटिशन सलग जायत रावली उपरांत आसा न्ही जाल्यार एखाद्या स्पर्धकाक आपूण खंय आसा तें ताका लक्षांत येता. काल हांव एका टेबल टेनीस टुर्नामेंटाचे ताजे क्लोजिंग सेरेमनीक हांव थंय आशिल्लो. ताणें सांगलें की दर वर्साक मला आमी 10 टुर्नामेंट ऑर्गनायज करता स्टेट लेवलचे आनी तातूंतल्यान आमचे भुरगे नर्चर जायत आसता आनी तेच भुरगे आमचे राष्ट्रीय स्तराचेर जे आसा ताजे म्हणजे अशें कितलेशेच तांणी खेळगडे सांगले आमचे राष्ट्रीय स्तराचेर ते झळकले, चमकले अशें तांणी सांगले. म्हणजे खंयची जो स्पर्धा जायना तोपर्यंत प्रत्येक तरुणाक आपूण खंय आसा हें कळना की तोपर्यंत ताका आपले स्कील म्हणजे स्टेट लेवल, नॅशनल लेवलाचेर ताका रिप्रेझेंट करपाची संदी मेळना. मागीर ती एक संदी ह्या यूथ फेस्टिवलाचेर आमकां सगळें मेळटा. निमित्त आमचे त्या एक्टिविटीचे पण एक आमी आमचे डिपार्टमेंट आसा न्ही ते होल जो यूथ आसा न्ही त्याच्या संदर्भात म्हणजे आज जेन्ना आमी कल्पना करता विकसीत भारताचें स्वप्न आमच्या समोर आमच्या देशाचें पंतप्रधान दवरलें आसा आणि तातूंमध्ये युवकांचो रोल कितें, युवक कितें भुमिका पार पाडूंक शकता अशा तरेचो एक मॅसेज आनी आमकां एक जो विशय आमकां फुडें व्हरपाक जाय तो विशय आमच्या समोर दवरलो आसा. आनी त्यामुळे म्हाका दिसता की तरुण हो एक उर्जावंत ताकदवान आशिल्लो एक शक्ती. ताचो 2 वटच्यान उपयोग करप जेणे जर अशें ताणें दटकून लावन जर ताणें आपल्या ताकदीचो उपयोग केला आसत जर जायत न्ही की एखादो तरुण कितेंय करूं शकता. मागीर झपाटल्या तरुण कितेंय करूं शकता आनी एखादो तरुण जर नेगेटिव्ह मुडान गेला आसत जायत न्ही समाजाचें, देशाचें डिस्ट्रक्शन जे करपाचें दृश्टिकोनांतल्यान तेंय काम करूं शकता. पण आज आमी जे एज्युकेशन पॉलिसी, यूथ पॉलिसी, सरकार ह्या सगळ्या गजालींतल्यान की आमच्या तरुणांक एका दिशेन व्हरपाच्या दृश्टिकोनाचे प्रयत्न आमी करता आनी तो यूथ आसा न्ही की देशाच्या उबारणे खातीर, समाजाच्या उबारणे खातीर, राज्याच्या उबारणे खातीर कशा तरेन तो उपकाराक पडूं येता ह्या संदर्भातले चिंतन, त्या संदर्भात नियोजन आणि त्या संदर्भात ऍक्टिव्हिटीचेर जे आसा न्ही सरकार खर्च करता. आता ताजो उपयोग आमी कसो घेवप तो आमी ठरोवपाक जाय. पण म्हज्या मतान जो आसा न्ही खंयचोच तरुण जो आसा न्ही असो निकामी आसूंक शकना अशें म्हजें स्वताचें मत, धारणा म्हजी. खंयचोच तरुण आता त्या मताचेर तुमी सहमत आसा काय ना म्हाका खबर ना पूण हांव म्हजे लायफ एक्सपिरियन्सांतल्यान सांगता किंवा देशभरांतले अशें एक कांय मॉडेल एग्जाम्पल जें आसा न्ही अशें आमच्याच समोर आशिल्लें आयकॉन जर पळयलें जर जायत न्ही म्हणजे ताका जमलें आसत जर म्हाका कित्याक जमना की हांव त्या दिशेन कित्याक करचें अशे 100 प्रश्न म्हज्या समोर येता मग देशभर ते फिरता आसतना. आनी त्यामुळे म्हजी स्वताची धारणा आसा की खंयचोच तरुण निकामी आसपाक शकना. एखाद्याक तो आसा न्ही शिकपाक फाटीं फुडें आसूं येता पण ताणें जर ठरयलें आसत जर जायत न्ही जाल्यार कितेंय जावंक शकता, कितेंय करूं शकता. आनी त्या दृश्टिकोनांतल्यान ह्या यूथ पॉलिसी किंवा यूथ जे आमचें जे फेस्टिवल किंवा तुमचे म्हणजे आशिल्ले टॅलंट जे विकसीत करपाच्या दृश्टिकोनांतल्यान असो एक मार्ग धरून येता. आनी ताचे फुडें वचून म्हणत तें आसा न्ही की कांय जाण अशा तरुण जे म्हणटा अरे हांव त्या रिमोट भागांतले तरुण मरे म्हणजे आमी त्या यूथ पॉलिसी घालता आसतना न्ही शहरांतलो तरुण आनी गांवांतलो तरुण
म्हणजे शहरांच्या तरुणांच्यो समस्या, शहरांतल्या तरुणांतले प्रश्न, गांवांतल्या तरुणांतले प्रश्न, ग्रामीण तरुणांच्यो समस्या ज्यो आसा की ताजेर ती आमी म्हणजे फोकस केल्लो आसा. तातूंत फुडें वचून जे आसा न्ही, शिकलेलो तरुण आनी न शिकलेलो तरुण आसा न्ही, म्हणजे शिकिल्ले तरुण जे आसा न्ही ताका कशा तरेन समाजाच्या बांदणीसाठी लावपाक जाय, एखादो कमी शिकिल्लो तरुण जो आसा न्ही तो कशा तरेन लावपाक जाय हाचेय विचार केल्ले आसा. एखाद्याचे अशा तरेचे म्हणजे एक वेगळ्या तरेचे तरुण आमकां दिश्टी पडटा, एखाद्या व्यसनाधीन आशिल्लो तरुण आमकां दिश्टी पडटा की तातूंत समाजाचें डिस्ट्रक्शन आसा. त्या तरुणाची समस्या, त्या तरुणाच्या समस्येंतल्यान तांकां कशें भायर काडटले आनी तांकां समाजाच्या किंवा देशाच्या उभारणी खातीर कशें लावपाक येता हाचोय विचार आमी केलो आसा. ह्या सगळ्या विविध कन्सेप्ट जे आसा ह्या युथ पॉलिसीन घातले आसा आनी जेणे करून केवळ की युथ पॉलिसीच्या माध्यमांतल्यान युथ जो आसा देशाच्या बांदणीसाठी, समाजाच्या बांदणीसाठी आनी कसो वापरूं येता, कितें करूं येता हाचो विचार केला. केन्ना केन्ना अशेय प्रस्न येता की ना तो अत्यंत एक्स्ट्रा ब्रिलियंट मरे, म्हणजे तो ताणीच करपाचें. म्हणजे आमी एखाद्या स्कुलांक सुद्दां जे आसा न्ही ते आमी सगळे फेस करत आयिल्ले आसा. एखाद्या क्लासीक जर आसत जर जायत न्ही, हांवूय शिक्षक म्हणजे हांव आतां मॅनेजमेंट स्कूल चलयतां. एखादो बरो स्मार्ट विद्यार्थी आसत जर जायत न्ही तो सगळ्यांच्या प्री स्टुडंट आसता. म्हणजे ताका म्हणजे ताजे कडेन पळोवपाचो बाकीचो सगळो म्हणजे ताका क्लासीक CR करपाचें आसत जर जायत न्ही, ताका मॉनिटर करपाचें आसत जर जायत न्ही, जाल्यार आनी कोण फुडें वचपाक आसत जर जायत न्ही, जाल्यार त्या एका विद्यार्थ्या कडेन फोकस आसता. हे स्वाभावीक आसा. म्हणजे त्यामुळे एखादो असो म्हणजे सर्वसाधारण विद्यार्थी आसा तो फोकसान केन्ना केना. आणि म्हजे बाबतींत तेंच जालें. म्हणजे आमी केन्ना तरी हांव आज सांगता की म्हजो एक शिक्षक म्हाका मेळ्ळो, प्रायमरीचे शिक्षक, आनी आनंद प्रभुदेसाय साहेब म्हणपालो, तूं केन्ना ह्या सगळ्यांतल्यान भायर सरलो तेंच कळ्ळें ना मरे सर म्हणपालो. म्हाका एक मेळपाक गेलो मला म्हणजे ज्या गोष्टीचे अशा ज्या म्हणजे प्रत्येक फेज वायज जे आसा जेन्ना म्हाका लक्षांत घेवपाक लागलें की अशें गांवांतलो तरुण, शहरांतलो तरुण, हुशार तरुण, कमी हुशार तरुण, ह्या सगळ्याचेर जर समस्येचेर जर आसा न्ही जर उपाय काडटलो जाल्यार हांवें कितें तरी एक्स्ट्रा ऑर्डिनरी करपाक जाय, जाल्यारच हांव थंय फोकस जावपाक शकता अशें विचार केलो. आनी विचार करता आज हांव सभापती जालो, आज हांव मंत्री जालो, फाटले मंत्री जालो, 4 फावटी आमदार जालो. म्हजे कडेन आज शिक्षण संस्था आसा, आदर्श संस्था चलता. त्या फाटल्यान एक बिंदू जो आसा न्ही, जसो तुमी तरुण आसतना जो आसा न्ही, एक अस्वस्थ असो तरुण म्हाका दिसता पडटलें की म्हज्या भागांतल्यान हांव गेल्या ती दुर्दैव म्हाका केन्ना केन्ना दिसता की 92-93 सालां म्हज्या संपूर्ण 1-2 ग्रामपंचायत एरिया आसतले भाशेन त्या 2 ग्रामपंचायतींतल्यान पयलो ग्रॅज्युएट हांव आनी सादो 8 ग्रॅज्युएट. कल्पना करात म्हणजे शिक्षणाची कितें अवस्था आसतली, अनास्था आसतली, शिक्षण म्हाका गंदूच ना. आतां एक तर हांव शिकलो, हांव तर शिक्षक जालो आनी हे समस्या सगळे प्रश्न म्हाका प्रश्नाचो डोंगर म्हाका दिसता कसो हांव फेस करतलो अशा प्रकारे विचार केलो. आनी सादीच संस्था आदर्श युवक संघटना नांवाची संस्था त्या वेळाचेर हांवें सुरू केली, 95 सालां सुरू केली. आज आदर्श युवक संघ संस्था 30 वर्सां उपरांत जी आसा न्ही ती राष्ट्रीय स्तराचेर त्या संस्थेची नोंद जाली गेली आसा. आज आमी आमचो लोकोत्सवा सारकी गजाल कन्सेप्ट आसा ताजी नोंद सुद्दां आसा न्ही राष्ट्रीय स्तराचेर जावपाक जाल्ली आसा. म्हणजे सातत्य एखादें दवरलें आसा जर जायत न्ही कितें जावंक शकता. आज आमी लोकोत्सवाची कन्सेप्ट जो आसा तो म्हाका दिसता ह्या वर्साक हांव विचार करता 2 लाख लोक येतले त्या एका पार्टिसिपेशन जातले. आतां 2 लाख पार्टिसिपेट आपण एक दिसाची जावना ते. म्हणजे त्यामुळे की जर हांव जें कितें करता म्हजे फुडें जर टार्गेट जो आसा तो जर म्हाका फुडें व्हरपाक जर जायत न्ही हांव भाशणां दिवन जावचें ना. म्हजें स्वताचें म्हणणें म्हणजे हांव अशें जर भाशण दियत गेलो आसत जर जायत न्ही हांव हें करपाक सोदतां तें करपाक सोदतां अशें जर सांगत गेलो आसत जर जायत न्ही जाल्यार म्हाका दिसता आनी 4-5 वर्सां वतली काय वचची ना. आज तुम्ही साधारणशे म्हाका दिसता एक 400-500 लोक जास्त भुरगे आसतले, 500तले 200 भुरग्यांनी म्हाज्या आयकले आसतले. पूण म्हजो टार्गेट जो आसा तो जर म्हाका लाख किंवा गोंयभरांतल्या समज 15 लाख 16 लाख लोकां पर्यंत जर विशय पावोवपाक जाय आसत जर जायत न्ही जाल्यार अश्यो मिटिंगे घेवन अशें भाशण करून जावचें ना. त्यामुळे कितें तरी अफलातून करचें पडटलें. आनी त्या दृश्टिकोनांतल्यान आमी कल्पना काडली लोकोत्सवा संदर्भांतली 2 लाख लोकांक 3 लाख लोकांक हाजे फुडें आपयता आसतना की रमेश तवळगाचो कन्सेप्ट कितें आसा तें जर कळटा जाल्यार तो फेस्टिवल पळोवपाचें
की समझने वाले को इशारा है काफी म्हणटा जाका कळ्ळें तो विशय समजलो म्हणजे तो प्रचार करता मागीर आज आमी श्रमदाम जो कन्सेप्ट जो आमी घातला पळय आसा न्ही की हांव श्रमदाम हे अशें तशें सांगपा खातीर म्हाका गेलो असो जर जायत न्ही जाल्यार म्हाका कितलीशीच वर्स लागतली पण त्यामुळे ह्या सगळ्या कृतींतल्यान जे आसा न्ही हांव प्रॅक्टिकल जर फिल्डाचेर उतरला आणि हे जर प्रॅक्टिकल जे गजाली जर लोकां समोर वतले आसात न्ही जर तातूंतल्यान 2-2.5 वर्साच्या कालखंडा भितर श्रमदाम हो कन्सेप्ट आसा तो राष्ट्रीय स्तराचेर गेलो आणि त्यामुळे एक हे सगळें करता आसतना एक मोख दवरले आसा मी की म्हाका दिसता की गोंयांतलो एकही असो मनीस आसा न्ही तो निराश आसपाक जायना हताश आसपाक जायना की त्या खातीर आमी कितें करतले त्या खातीर हें करतले आसा अशा प्रकारचे कन्सेप्ट बाबा तातूंतल्यान बाबा मनीस जोडत वचपाचें म्हाका दिसता की तरुणा संदर्भात जेन्ना हांव पळयता की एकही तरुण जो आसा गोंयांतलो निराश आनी हताश आसपाक जायना आनी आसत जर जायत न्ही आमच्या सगळ्या यंत्रणेचें फेल्युअर अशें म्हाका दिसता गोंय हे देशच न्ही रे आनी हे देशांत गोंयाक जर आमी तरुणाक जर दिशाक दाखोवपाक शकना जर जायत न्ही जाल्यार कितें जर तें असो प्रश्न म्हाकाय पडटा आनी त्यामुळे केन्ना तरी दिसता ह्या सगळ्या गजाली संदर्भात ते फुडल्या 10 वर्सां भितर जो आसा न्ही की असो एक रोडमॅप आमकां करपाक जाय की प्रत्येक तरुणाचें भविश्य आनी ताजे कडेन आशिल्लें टॅलंट आसा न्ही कशें विकसीत करतले हांव सादारणशें धरून वता की सादारणशे 20% तरुण जो आसा न्ही ताका आमची गरज लागना तो आपल्या स्वताच्या कॅलिबराचेर जो आसा न्ही तो फुडें वचत रावता ताका अशें पुशआन करपाची गरज ना मुळात तो एक्स्ट्रा ऑर्डिनरी आसता आनी तो फुडें वता आतां जेमतेम मदलो जो तरुण जो आसा न्ही सादारणसो तोय झेर पडटा पूण आमी स्टार्ट करतालो जर जायत न्ही सुरवात जर करतालो जर जायत न्ही सोसायटी मध्ये अशें सादारणशे 15-20% आसा तरुण आसा न्ही तांकां अशें निराशा आयिल्ली आसता कांयच जावचें ना म्हणटा आतां कांयच जावचें ना म्हणटे आमी जर 15% जर तरुणा पर्यंत पावपाक शकले येस ताजे मदीं एक फुंकर आमी घालपाक शकले जर जायत न्ही येस आमी कितें तरी करपाक शकता की कारण देशभरांतले अशें एग्जाम्पल आसा न्ही पयलीं हांव एक एग्जाम्पल हांव सांगता मदीं म्हाका एक शिवाजीराव ढोले नांवाचो व्यक्ती म्हाका मेळपाक सोदतालो आनी हांव ताका मेळ्ळो आनी ताणें 2 वेळाचेर ताणें मन की बात कन्सेप्टा भितर आसा ताजे डायलॉग जे आसा न्ही पीएमाचे डायलॉग जाले शिवाजीराव ढोले म्हणजे आनी त्याच वेळाचेर लक्षांत आयलें म्हाका आमी मेळपाची संदी बेळगांव आमी मेळ्ळे आनी ताणें सांगलें की आपलें एज्युकेशन तो म्हणपालो जस्ट 12वी शिकलो आपण तो दमान सांगता आपूण 12वी शिकला आनी ताणें तो मिलिटरी कामाक आशिल्लो म्हणजे सादारणशे 15-16 वर्सां ताणें मिलिटरीक रिटायरमेंट जालो आनी तो आयलो आनी त्या नंतर ताणें ठरयलें की आपूण कितें तरी करपाक जाय म्हणजे सगळे जे फौजी आसा न्ही तांची रिटायर्ड फौजी आसा तांची ताणें एक सोसायटी स्थापन केली आनी ताणें एग्रिकल्चर कन्सेप्टान तो भितर सरलो आनी एग्रिकल्चर कन्सेप्ट सांगता आसतना तो तब्बल 10 वर्सां उपरांत तो सांगता की आत्तां आपलो प्रोडक्ट आसा न्ही की ते 10 देशांक आपूण एक्सपोर्ट करता म्हणपालो आनी आपले बकरे म्हणपालो म्हाजे बकरे म्हणपालो विमानातून एक्सपोर्ट होतात म्हणपालो म्हणजे सांगपाची एक धमक पळय तुका आनी तो फुडल्या 10 वर्सांक म्हणपालो की 100 देशांमध्ये आपण एक्सपोर्ट करतलो म्हणजे सांगपाची पद्दत आहे म्हणजे परत तो आपले एक अशीच लेडी मेळ्ळ्या किंवा आपली बायल म्हणपालो ती परत ती 12वी शिकलेली म्हणपालो जे आपले 100 बेडचं हॉस्पिटल येतं म्हणपालो आणि 100 बेडचं हॉस्पिटल आणि त्या 100 बेडच्या हॉस्पिटलची मालकीण म्हणपालो एक 12वी सालो भुरगो म्हणजे अफलातून जर कितें करपाची जर ताका जर हें आसा जर जायत न्ही जाल्यार कितें चमत्कार करूं शकता अशें एग्जाम्पल जे आसा न्ही आमच्या देशाक आसा दुसरें एक एग्जाम्पल हांव सतत दिता म्हणटा तें नाशिक जिल्ह्यांत तो भारीपाडा गांव आसा त्या गांवांत तो चैत्रान पवार हाजे एग्जाम्पल दिता म्हजो मित्रच बोल्लो आनी ताणें म्हणजे अशें एक अविकसीत गांव ट्रायबल विलेज ज्या गांवांक रस्ते ना रोड ना उदक ना बाकी सगळे लोक अशे स्थलांतरीत जाताले की सादारणशे 3 म्हयने त्या गांवांत लोक रावताले आनी बाकीचे रोजी रोटी खातीर आसा न्ही की भायर स्थलांतरीत ज्या जाग्याचेर रोजी रोटी मेळटा थंय वताले आनी हो एकमेव भुरगो आसा न्ही खंयच्या तरी हॉस्टेलांत रावलो म्हणजे संघ परिवाराच्या तातूंतल्यान तो शिकलो आनी ताणें ग्रॅज्युएशन कंप्लीट घेतलें आनी ताणें एक निर्णय घेतलो म्हज्या गांवचो विकास आपण करतलो उद्धार करतलो आनी अशा अशिक्षीत अडाणी म्हणजे जे लोक म्हणजे स्थलांतरीत जावपी रोजी रोटी खातीर आसा न्ही त्या लोकांक घेवन जे आसा न्ही म्हणजे चॅलेंज आशिल्लें पूण ताणें चॅलेंज स्विकारलें म्हणजे गरज आसा जर त्या वेळाचेर ताणें विचार केल्यार न्ही ताका नोकरी सहज मेळूंक शकताली आनी ती नोकरीच्या आजून तो आपले स्वताचे फुडार करूंक शकतालो पूण ताणें ठरयलें की म्हज्या गांवाक आपण सुदारतलो असो प्रकारचो संकल्प ताणें घेतलो आनी आज तब्बल 20 वर्सां नंतर
त्या गांव म्हणजे हांव परत परत येवपाक संदी मेळटा की हल्लीच ताका चेतराम पवाराक आसा न्ही राष्ट्रीय स्तराचे अवॉर्ड जो आसा पद्मश्री अवॉर्ड मेळिल्लो आसा आणि ताका जागतीक लेवलाचेर पर्यावरणामध्ये बदल करणारे अशें गांव म्हणून जो आसा न्ही एशिया खंडांत ताका दुसरें बक्षीस मेळ्ळें आसा. हे एक कितें चमत्कार एखादो अशा अडाणी अशिक्षीत लोकांक जर घेवन जो आसा न्ही येदें मोठें साम्राज्य उबें करूं शकता आसत न्ही. हांव फक्त दोन एकदम वेळेच्या भावान म्हाका खूब सांगपाक जाय आशिल्लें केन्ना जाय आसत जर अशें तरुणाक आमी घेवन बसुया की अशें तरुणाचें मॉडेल आमी दाखोवया फिरुया पळोवया आमकां आणि एक अशें तरुणाचें की आमी गोंयांतल्यान 1000 तरणाटे आमी रोजगार आमी मागचे ना आमी रोजगार देणारे अशें जालें जायत न्ही. समजा आमी विचार केले की 1000 तरुण जे आसा गोंयांतले संपूर्ण गोंयांतले की आमी कितें एक अफलातून वेगवेगळे करतले आणि अशें टीम म्हणून आमी करपाक शकले आसा जर जायत न्ही वेगळ्या क्षेत्रांत म्हणजे एकाच प्रकारचे करतले अशें ना की ते धोरण जर आमी घेतलें जर जायत न्ही. गोंयांची कल्पना करपाक 1000 तरुणांनी समजा एक 10 जाणांची जबाबदारी घेतली 20 जाणांची जबाबदारी घेतली आसत जर जायत जाय तो सरकाराचो सपोर्ट जाय तो आपल्या अन्य सगळ्या टॅलेंटेड लोकांचो सपोर्ट आमी मेळ्ळो आसत जर जायत न्ही जाल्यार आमी अशें करूंक शकना. फुडल्या येणाऱ्या 10 वर्सां भितर आमी 50,000 तरुणांची जबाबदारी आमी घेवया अशें म्हणूंक शकना. 1,00,000 तरुणांची जबाबदारी आमी घेवया अशें म्हणूंक शकना. जावं येता की त्या दृश्टिकोनांतल्यान की आमी खूब पयस वचपाची गरज ना. आमचे समोर कांय जे रोल मॉडेल आसा ते रोल मॉडेल जे आसा ताजेर एप्लिकेशन जर आमी करपाक शकले जाल्यार अशें गजाल जावंक येता. आणि युथ पॉलिसीच्या माध्यमांतल्यान तोच कन्सेप्ट आसा. युथ पॉलिसीचें धोरण जें आसा आमी थोडेशें आतां जी गती येवपाक जाय ती ना पण ती गती फुडें व्हरपाक जाय आमकां. युथ पॉलिसी एक स्वतंत्र अशें डिपार्टमेंट आमकां व्हरून जें आसा की ज्या तरेचे आर्ट आनी कल्चर बाकी सगळें जालें तितल्या लेवलाचेर व्हरपाची गरज आसा. आनी तातूंतल्यान एकमेव मोख धरुया की गोंयच्या तरुणाचें भविश्य ताका डायरेक्शन देणारी अत्यंत म्हत्वाची भुमिका कोण करतले जाल्यार युथ अफेर्स मिनिस्ट्री करतली. अशा तरेचे विशय फुडें व्हरपाक जाय. त्यामुळे म्हाका दिसता की खूब गजाली आमकां चर्चा करपाक जाय आनी ते करता आसतना म्हाकाय दिसता म्हज्या मतदारसंघांतले आजूबाजूचे वाठार जे आसा तातूंतलो तरुण फुडल्या येणाऱ्या 10 वर्सां भितर एकही तरुण जो आसा न्ही असो निराश हताश आसचो ना. हांव फक्त म्हज्या भागापुरती विचार करता. जर तुमी सगळे जर आसत जर जायत न्ही म्हणजे गोंयभरा आसत जर जायत न्ही आमी टीम म्हणून जे आसा न्ही पूर्ण गोवा भरचो विचार करूं येता. म्हणजे अर्थात एज ए युथ अफेर्स मिनिस्ट्री या मिनिस्टर या नात्यांतल्यान विचार करप म्हाजी जबाबदारी आसा पण ती एकट्याची जबाबदारी एक हातान ताळी वाजना. अशें जर तरुणाची फौज अशा विचार करण्याच्या लोकांची फौज आसत जर जायत न्ही आमी गोवा भर तें अभियान चलोवं येता. म्हाका दिसता की हें सगळें तें जावंक शकलें जाल्यार म्हाका दिसता एक सशक्त आनी सदृढ गोंय अशें जावंक शकता. एखादो तरुण जो आसा निराश आसा हताश आसा म्हणजे एक करता हांव जर म्हणटा एखाद्या शरिराचें एक भाग आसा अपंग आसत जर जायत न्ही जाल्यार ताका आमी सदृढ म्हणपाक शकना. त्यामुळे आमच्यो महिलाय तितली सक्षम आसपाक जाय शेतकरी तितलो सक्षम आसा तरुण सशक्त आसपाक जाय. हें जालें आसत जर जायत न्ही एक सदृढ आनी सशक्त शरीर गोवा हें एक सशक्त समृद्ध गोंय अशें म्हणपाक येता. आनी तें करपा खातीर आमकां विकसीत भारताचें स्वप्न आमच्या मंडळ आमकां दिल्लें आसा तें पुराय करपा खातीर आमकां हें सगळें करपाची गरज आसा. आनी त्या दृश्टिकोनांतल्यान हे उत्सव हे सगळे महोत्सव आसा न्ही अत्यंत म्हत्वाचे आसा. त्या तरुणांक आपल्या ऑर्गनायझेशन स्कील आपल्या अशें बाकीचे स्कील हें सगळें जर पणास जालें आसत जर जायत न्ही अनेक गजाल जावपाक शकता. आनी त्या दृश्टिकोनान आमी प्रयत्न करुया. तुमी करतले अशा अपेक्षा व्यक्त करता आनी हांव दोन शब्द पळयता दिवाळी करूं. चड आनी चड देव बरें करूं सर. खूप प्रेरणादायी असे विचार तुम्ही हांगसर मांडले आणि त्याच प्रमाण दिसपट्टे जिणेतले वेगवेगळे प्रसंग वेगवेगळे अनुभव आणि तुम्ही जांकां वळखता तांचे कार्य जेन्ना तुम्ही सांगले खऱ्यांनीच ते अंतस्करणापर्यंत आमच्या सगळ्यांच्या पावले आणि म्हाका दिसता की आजचो हो सगळो तरणाटो हांगा जे जमल्यात ते हाज्या पासून नक्कीच प्रेरणा घेतले उर्बा घेतले आणि त्या दिकेन आपली वाटचाल पुराय करतले. परतून एक फावट देव बरें करूं सर. मागता खात्याचे संचालक डॉक्टर अजय बापगावडे हांच्या लागीं की तांणी वमनीस डॉक्टर रमेश बाब तवडकर हांकां एक यादस्तीक भेटोवचे 22व्या स्टेट यूथ फेस्टिवलाची एक गोड याद म्हण. त्याच प्रमाण आमचे मानाचे सोयरे सेक्रेटरी स्पोर्ट्स श्री संतोष सुखदेवे सर हांकांय बी यादस्तीक भेटोवचे. आणि डेप्युटी डायरेक्टर डॉक्टर विवेक पवार हांचे लागीं मागता की ताणें
संचालक डॉक्टर अजय गावडे सर हांकां ह्या दस्तीक भेटोवचें.